जमनीच्या मालकीच्या दाव्यासंबंधात BPS क्लबाच्या अर्जाक सामाजिक वावुरपी सावयो कुतीनून हरकत घेतल्या। क्लबान सर्वेक्षण नोंदी सयत आपल्या नावान जमनीचे मालकी हक्क हस्तांतरीत करपाचो अर्ज केला। अर्जात क्लबान आपले म्हणणे घट करपाक 1952 वर्साचे गॅझेटी सयत हेर डॉक्युमेंटांचो उल्लेख केला। पोरणे गॅझेट आणि डॉक्युमेंटाच्या आदारान जमिनीची मालकी कशी हस्तांतरीत करू येता असो प्रश्न सावयो कुतीनोन विचारला। हे पुराय प्रक्रियेचेर पालिकेन सुस्पष्ट आणि पारदर्शक जाप दिवची सावयो मागता। आज हो आमचो जो इश्यू जावन आसा म्हळ्यार कन्सर्निंग BPS क्लब। आता BPS क्लब सगळ्या खबर आसा, जस्ट लायक BPS क्लब इवन MCC क्लब जो आसा, MCC ग्राउंड जो आसा, हे सगळ्या आख्या मडगांवकारांक जगभर खबर आसा की हाका म्युनिसिपल मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाक नातें आसा। ते ओरिजिनल ओनरशीप म्युनिसिपालिटीचे म्हण कितलेशे आमचे सिनियर लोक अजून पासून सांगतात। आज कितें जाल्लें आसा की BPS क्लब आता न्यू प्रेसिडेंट इलेक्ट जाल्लो आसा, तांणी एक एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा बिफोर द इन्स्पेक्टर ऑफ लँड एंड सर्वे रिकॉर्ड्स। एप्लिकेशन मूव केल्लें आहा की ओनरशीप जे रिकॉर्ड्स आहा, सर्वे रिकॉर्ड्स जे आसा ते BPS क्लबा नांवान कन्फर्म करचे म्हणून। आनी डॉक्युमेंट्स कितें ताका डॉक्युमेंट्स लायतात की हे कितें म्हणटा ते गॅझेट 1952 एक कितें गॅझेट लायला की त्या टायमार तांकां तो हँड ओवर केलो आनी बेस्ड ऑन दॅट एप्लिकेशन आनी जे डॉक्युमेंट लायल्या मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाकूय बी पार्टी केल्ली आहा तातूंत आनी हियरींग दवरला ऑन 11 मे। आता आमकां जाण जावपा जाय की हे कशे भाशेन हे इतलो प्रायम लँड आसा तो ट्रान्सफर करपाक शकतलो ते बेस्ड ऑन द गॅझेट। कित्याक जेन्ना इवन सपोज गव्हर्मेंटान एक लँड दिल्लो आसा जाल्यार एक नोटिफिकेशनाचे लँड ओनरशीप जायना, ते ग्रांट आसता ऑर म्युनिसिपल काउन्सिलार रेजोल्युशन केन्ना गेल्लें आसता तें जाय आसता, जायते भाशेन डॉक्युमेंट्स आसता। आनी त्या कारणाक लागून आमी डिसायड केल्लें आहा की आमी ह्या केसी भितर इंटरव्हेनर जावचे म्हणून। आनी त्या प्रमाणे आमी हांवें एक एप्लिकेशनूय फायल केल्लें आसा की आमकां इम्प्लीड करचें म्हणून ह्या मॅटरा भितर आमी इंटरव्हीन जावपाक सोदता म्हणून। आनी कित्याक म्हणल्यार कित्याक मेन म्हणलें जाल्यार आतां सगळ्यांक खबर आहा BPS क्लब जावं हे क्लब जे आसा ते कितलेशे कमर्शियल एक्टिविटी करतात आनीक मारगांव म्युनिसिपल काउन्सिलाक तरी काय 1 रुपया मेळना तितून दोनूय लुगारांतल्यान। आनी जेन्ना हे लँड आज ट्रान्सफर करपाक एक मागतात, कन्फर्मेशन करपाक मागता आपल्या नांवान, आनी तें जाल्यार वीथ वन डॉक्युमेंट की हँड ओवर केल्लो म्हणून गव्हर्मेंटान। सो हेजेर पयलीं सद्या सिद्ध जाता हो एक टायमार गव्हर्मेंटाचो लँड आशिल्लो, समजा हे दीस इज क्लियर कट। म्युनिसिपालिटी तो रिकॉर्ड सोदपाक गेलो जाल्यार लोकांक घाम येता की तो फायलच मेळना, दोनूय फायल मेळना सांगपाक म्हळ्यार कशे भाशेन डिसअपियर जाता की एक टायमार आसलो फायल आतां ना जाता। सो हितून कितें तरी फाटल्यान जायत शिजता अशें आमकां दिसून येता। आनी आनीक इंट्रस्टींग हें म्हणल्यार कितें, जो एप्लिकंट आसा योगीराज दिगंबर कामत हो प्रेसिडेंट BPS क्लबाचो, हाणें एप्लिकेशन घातला आनी एड्रेस संद्रीत हॉटेल म्हणटा, आय मीन संद्रीत अपार्टमेंट्स एड्रेस दिला, समजला 401/1 संद्रीत अपार्टमेंट सावजाद रोड मालबाट मारगांव गोवा। आमी जाणा ते प्रमाणे BPSचे रेजिस्टर्ड एड्रेस आहा BPS क्लब, समजा हे एड्रेसूय कितक्यान चेंज जालें तें आमकां खबर ना। सो हितून आमकां आनी तितलें सस्पिशियस जाता कित्याक जेन्ना आमकां खबर आसा इतलें जे रियल एस्टेट मडगांव जाता व्हड प्रोजेक्ट जे आसा कोणाचे कितले सुमार हात सगळ्या हातून आसा हें आमकां सगळ्यांक खबर आसा, मडगांवकारांकूय खबर आसा। अशी कितें मेंबर आसा सगळे बरे रेप्युटेड सगळे आनी सगळे वळखीचेच, तांचे कडेन आमकां वायटपणां करपाची म्हणजे कितें हाजो मेन हेतू कितें आसा इलेक्शन, आतां मेन इलेक्शन आसा न्ही एक वर्सान, तर ते आतां लागींचे लागीं ह्यो असले सगळे चळवळ चलोवपाच्यो कितें तरी अशें घडोवन हाडपाचें, मागीर सावयो बाबान बोळा करपाचो आनी मागीर लोकांक ताचे प्रती वायट करपाचें। आतां ते सगळे BPS क्लबाचे मेंबर वायट जातले अशें ताका दिसता, पूण कोण वायट जावपाना, सगळ्यांचें आमकां हें आसा। पूण मडगांवकारांक सगळ्या मडगांवकारांक हो सुचोवपाक सोदता की आपूण कितें तरी करपाक सोदता आनी हो येवन बॉम्ब मारता आनी सगळे पाड घालता, पूण तशें न्ही, कितें करता तें न्ही अक्लेन कर, लोकांक सगळ्यांक खबर आसा